सिकारिया दुसरो भाग चॅप्टर 9 एक बाकीत परगट जाता. भासायल्लो नवो दीस. सर्वेस्पराचें उतर हाद्राकाच्या देसाचेर आड आसा आनी तें दमास्काचेर थारलां. कित्याक जितलें इस्रायलाच्या सगळ्या कुलांचेर तितलें सगळ्या मनशा कुलाचेर सर्वेस्पराचे दोळे थारलेले आसात. तेच परी तांचे शिमेर आसलेल्या हामाथाचेर आनी तिराचेर आनी सिदोनाचेर हाका बुद्धीची खूब हुशारकाय आसा जाल्यारूय देवाचें उतर आड आसा. तिरान आपणाक एक गोट कोट बांदला आनी धुल्ली वोरी रुपें सांठयलां आनी रस्त्यांचे मातये वोरी भांगार. जेरुजाल्याचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळय तुजो राजा तुजेशी येवचो जालो. दोळ्यालायेचें नितीवंतपण घेवन तो नितीवंत जाला. तो विणोर खालतो एका गाडवाचेर एका शिंगराचेर गाडवाच्या पोराचेर तो बसून येता. एफ्रायमाचे रोथ आनी जेरुजाल्याचे घोडे तो नाच कोत्तलो आनी झुजाचे धोंडू तो मोडटलो. राष्ट्रांक तो शांती परगडटलो एका समंदिरा थावन दुसऱ्या समंदिरा पर्यान आनी युफ्रात नदी थावन पृथ्वेच्या शिमा पर्यान ताचें सम्राज्य पावतलें. इस्रायलाची नवसोडणी तुमचे पालयेन तुमच्या कोराराच्या रोगताक लागून तुमच्या कोयद्यांक उदक नासलेल्या फोंडांतले हांव सुटका दितलो. विस्वास दवरून रावतल्या कोयद्यांनू किल्ल्यांत पोत्तून वचात हांव तुमकां दुपेट मापान पोत्तून दितलो. असो आयज तुमकां सोपूत दितां. तो जुडाक हांवें म्हजो धोंडू कसो भागायला. एफ्रायमाक हांवें बाण कसो दोरयेर बसयला. तुज्या पुतांक सियोना तुज्या पुतांचेर आड ग्रेसी हांव उठयतलों आनी झुजारियाचे तरसादी वरी हांव तुका वापरतलों. तेन्ना सर्वेस्पर तांचे वयर दिश्टी पडटलो आनी ताचो बाण एका जोगलावण्या परी जगजगतलो. दोनी सर्वेस्पर तुत्तुरी वाजयतलो आनी दक्षिणेच्या वादोल्यांतल्यान फुडें सरतलो. सरशक्तिवंत सर्वेस्पर तांकां राखतलो. तीं दुस्मानांचो नाश करतलीं आनी गोफिनीच्या फातरांनी जिखतलीं. सोरो जाल्ले भाशेन तीं पियेतलीं आनी आरडटलीं आनी वेदीचे कोणशे भिजोवंक वापरतात तसल्या वाट्या सारकीं तीं भरलोलीं आसतलीं. त्या दिसा सर्वेस्पर तांचो देव तांकां जैत दितलो कित्याक तीं ताची पोरजां. ताचो हिंड एका मुकुटाच्या मोतयां माणकां परी ताच्या देसान तीं जिगजिगतलीं. कितलें म्हूण मन भुलोवपाचें आनी सोबीत सुंदर तें जातलें. तरणाटे चेडे धाण्या गोट्यान जातले गुलगुलीत आनी तशेंच तरणाटीं चेडवां नव्या सोऱ्यान. देवाचें उतर हे.